घेतात पहिले काम घेतात. सिवरेज कनेक्टिविटी सगळ्या घराघरांक मेळप आनी सगळी घरां सिवरेज लायनींग आमचे कनेक्ट जावप जे आमच्या सरकाराच्या पयलीं पासून धोरण जाल्लें आसा त्या अंतर्गतूच आमी वास्को शहरान खंय खंय गरज आसा खंय खंय अजून पर्यंत सिवरेज सिस्टम घरा पर्यंत पावना त्यो सगळ्यो आयडेंटिफाय करून आमी ह्यो सगळ्यो प्रपोजलान घाल्ल्यो त्यो आतां एक एक जावन क्लियर जायत आसा. 2 सर्वीस म्हणजे सर्वीस स्टेशनाची पंपींग स्टेशनां कुर्ले आनी मेस्तावाडा थंय येता. आनी एक प्रपोज जाला साईनगराच्या थंय सकयल एक खारेवाड्यार आमी प्रपोज करता. सो टोटली इन ऑल पुराय वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी सिवरेजीक कनेक्टेड आसची आनी घाण रस्त्यार येवची न्ही. तुमी पयला आसतलें गुरुद्वारा कडेन पसून इतली वर्सां जालीं आमी सिवरेज ओवरफ्लो जाताली ती पळयताली आनी मागीर ते गाडयो भितरल्यान वतकूच ती सगळी लोकांचेर पडटाली. सो इतली बुरशी अवस्था आशिल्ली ती काम स्टार्ट जालां आनी अश्यो घराघरांनी खंय खंय कनेक्टेड नाजाल्यार खंय लोकांक त्रास जाता हें आमी आयडेंटिफाय करून एक एक काम स्टार्ट जालां. हें अरावंड 10 लाखाचें काम आसा आनी हें काम जातकूच म्हाका दिसता ह्या वाठारांतल्या घरांक आनी इमली कापय तेवटेल्या घरांक सिवरेजीचो प्रॉब्लेमा कडल्यान सुटका मेळटली. डेव्हलपमेंट चालू आहा आनी कशे कितें प्रकल्प अशे बेगीन तुमी अशे पायपलायनीन आहा तुमचे? न्ही सगळेच आसा. आतां थोड्याच दिसांनी आमी ते रस्ते फोडटाले म्हणून आमी राविल्ले. एकदां तांचे सगळे पायपलायनी बी जातकूच आनी एक 15 ते मॅक्झिमम 20 दिसां भितर स्वतंत्रपात फूल ब्युटिफिकेशन काम स्टार्ट जातलें. अशें करून मागीर तेवटेतले आतां अंडरग्रावंड केबलिंग स्टार्ट आसा. सो तो आतां कंप्लीट जावपा आयली. ह्या 3 दिसां भितर तें कंप्लीट जाता. मागीर FL गोम्स रोड जातलो. हे तिनूय जातकूच टोटल सिटी पयली ही जी ओवरहेड लायन्स आसा ST आनी LT ही दोनूय कडल्यान आमकां सुटका मेळटली. आनी आमी पळयता की प्रत्येक टायमाक लायटीचो प्रॉब्लेम येता. दिसपाक पसून ते वायट दिसता पूण लायटीचो प्रॉब्लेम इतलो जाता मागीर ते रातची लायट गेली जाल्यार ते वयर चड हें कर त्या परस तेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग जाता. हें सगळ्या कडल्यान सोल्युशन मेळटा आनी पयली सिटी जातली मागीर ते जातकूच रोखडेच आमी हाका हात घालतात. म्हणजे आमचो जो ग्रावंड आसा आमी प्रपोज केलो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ताका आमी हात घालात. आतांच आमी लेटस्ट म्हणजे बुटेबाट जो ग्रावंड आशिल्लो तो आमी टोटली रेनोवेट केला रिफर्बिश केला. थंय फ्लड लायटी घाल्या. फर्स्ट टायम आमी थंय फ्लड लायट्स घाल्या म्हणजे व्हडल्या प्रमाणाचेर न्ही धाकट्या प्रमाणाचेर की रातचे लोक एकदां येता आनी तांकां वॉकिंग करपाक मेळना काळोख आशिल्ल्या कारणान. सो तांकांय हें मेळचें आनी तांकांय वॉकिंग करपाचो ट्रॅक एक सिंथेथीक ट्रॅक त्या भोंवतणी आमी प्रपोज केला. मंत्री जेन्ना आनी थोड्या दिसांनी ताजें इनॉग्रेशन करपा येतलो तेन्ना ताजे कडेन आमी ऑपरेशन मानून ताजे कडल्यान एश्युरन्स घेतले. सो अशें करून ओवरऑल सगळें टोटली वास्कोचो डेवलपमेंट कसो करूंक शकता आमी अशें न्ही. अशे खुबशे प्रकल्प आनी थोड्या दिसांनी अप्रेम्पूय स्टार्ट जाता. आमी 2 मटन मार्केट आनी आमचे वास्कोचें जें गार्डन आसा तें टोटल रिवॅम्प करपाक वयरच्या बोर्ड मिटिंगेन पास जालें. सो मटन मार्केट जें आमी पळयता एक वायट शवी वातावरण आशिल्लें थंय अंडर 1 रूफ म्हणजे बऱ्या वातावरणान टोटल एक 1+1 बिल्डींग येतली. तातूंत सगळे आमचे जे मटन विकता चिकन विकतात ते अंडर 1 रूफ आसतले. खंय खंय स्कॅटर्ड आशिल्ले तांकां सगळे नाशिल्ल्या कारणान एकाच कडेन खंय तरी हाडप आनी सगळ्या वास्कोकारांक एकाच कडेन खंय तरी हो मार्केट म्हणजे एकदां एकाच कडेन आसतकूच तांकां बरें हेंय मेळटा आनी एक क्लीन एनवायरमेंटान घेवपाक मेळटा. अशे खुबशे प्रकल्प आमचे रोखडेच चालू जावपाचे आसा.
लोकां कडेन इतलीच मागणी की थोडो त्रास जाता सो तो त्रास मातसो सहन करता कित्याक खंयच्योय गोश्ट जाता जाल्यार ताका आमकां फोडचेच पडटा आमकां फोडपा शिवाय आमकां कांय करपाक मेळना सो ते सगळे आमी रिपेर करतले आनी अशे खुबशे प्रकल्प वास्को भितर येतले हाजी हें आसा वॉर्डान जातात कंटिन्युअस फाटल्या जाय म्हयने भरसून पळयता आमी कितें सांगूं सोदता ह्या वॉर्डाचो कावन्सिलर ह्या नात्यान हांव आमच्या आमदार बाब दाजी साळकाराचे खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या वॉर्डाच्या लोकांच्या वतीन कित्याक काय म्हटल्यार आयज तुमी कंटिन्यू पळयता म्हाज्या वॉर्ड नंबर 12 कितलीं कामां चालू जाल्लीं आसा आयज हांगा येयलेलें आसा हांगा सिवेज कनेक्शन ही सिवेज कनेक्शन जी आहा पळय ती सगळी प्रायम म्हणटा ती सिवेज कनेक्शन वॉटर कनेक्शन इलेक्ट्रिसिटी हे तीन गोश्टी सारक्यो गरजेच्यो आनी सामान्य लोक ही ज्या जाग्यार आमी जे आतां सिवेज कनेक्शन करता त्या जाग्याचेर धाकटी घरां आसा दोन कडेन आहा ती मिलिका पेट म्हणटा तुमी आयकलां आसतलें ती धाकटी म्हणजे धाकटी घरां व्हडलीं घरां ना ती पूण तांकां सिवेज सतत प्रॉब्लम पूण तांकां सिवेज तेजे मेन पावयलेली आसा पूण ती दुरुस्ती सारकी नासलेली पूण ती आतां तेंची ती आमी आतां आदीन घेतलेली आसा तेच्या भायर हांगा जो इस्लामपूर डावन पाथ आहा पळय थंयसर सुद्दां स्लोपींग एरिया आसा हांगा सुद्दां प्रॉब्लम आसा सदांच प्रॉब्लम जातलो हांव मानतेश म्हणून आतां PWD तो सदांच हांगा येतलो हांव तेका सांगतालो बाबा रिपेर कर मागीर तो आपली भायर हाडटलो आनी रिपेर करतलो ही फूल ती आतां रिप्लेसमेंट जाता हांव परतून एकदां आमच्या आमदाराची देव बरें करून म्हणटा इतलेंच न्हू जाल्यार तुमी पयलें आसतलें जो एक आमचे गव्हर्मेंट कॉलेजी कडसून जे रोड सायडीक आमचे गटर जाता हांगा जो मेजर प्रॉब्लम हांगा जातलो आमचो कापेश्वरा कडेन तुमकां सगळ्यांक खबर आसा वचून इस्लामपूरसून उदीक येतालें ओवरफ्लो जातालें आनी तो सुद्दां क्रॉस ड्रेन जाता आनी इतलेंच न्हू जाल्यार मागीर तो फूल रोड सुद्दां हॉटमिक्स जाता म्हणजे ह्या म्हाज्या वॉर्डान म्हाका जवळ जवळ 1.5 ते 2 कोटी कामां चालू अशें दिसता म्हाजो जो आतां आमदार म्हटलें की बुटेबट ग्रावंडाचेर खरोखर तुमी वचून पळयात ते खंय तूं वचपाची गरज आसा ऑलमोस्ट आतां कोण वचून पळयना ते खंय सांजचे लोक कितले जमता ते पळय आमी टार्गेट दिलेलो आसा 19 डिसेंबर तेणी इनॉग्रेशन करपाचें हें ठरयलेलें आसा तें काम फूल फेस्ट चल्लेलें आसा जर तेणी सांगलें पळय की हांगा म्हणजे फ्लड लायट म्हणजे एक क्लासाची फ्लड लायट न्हू पूण नॉर्मल लोकांक तरी एटलीस्ट इवनिंग टायम वॉकिंग करतले जाल्यार रातचे कोण खेळटले जाल्यार ते फ्लड लायट यूज जातले तेणी स्वता म्हणजे कशें आसता गोवोरमेंटाच सगळें मागलें म्हणून जायना गोवोरमेंटाकडे सुद्दां पयशांची भामंदी आसता तेणी तेका 2-3 कंपनींक कडेन वचून पर्सनली एप्रोच करून अंडर CSR फंडान तेणी कामां करता म्हणजे हे जी कामां म्हाका जाता म्हाज्या वॉर्डानूच न्हू जाल्यार BJPचो अध्यक्ष आसल्या नात्यान आमकां पळयता आख्ख्या मतदारसंघान कंटिन्युअस जॉब चालू जाल्ले खरें सांगता जाल्यार आयज पॉवर हावस तुमी पयल्या दिसा म्हाजें पॉवर हावस इन्स्पेक्शन केलेलें हे सगळीं कामां जी जाता पळय म्हाका दिसता येता त्या जे म्हणजे आमी 5 वर्सां एक आमदाराक टायम दिता त्या टायमान लास्ट पावती दिता पळय ती म्हाका दिसता सगळ्या लोकांनी दिवपाक जाय कित्याक हे ज्या कंटिन्यू हांव पळयता आयज 3 वर्सां जायत येयली कंटिन्युअस काम चालूच आसा म्हाका 2 वर्सां आनी सोंपता म्हणून आसा आमचे वास्को मतदारसंघ एकदम फूल बरे भशेन जातलें म्हाका दिसता ज्या रितीन आमचे स्पिडीन काम चलता पळय हांव परतून एकदम आमचे वॉर्ड नंबर 12 तर्फे आमच्या आमदाराचे मन देव बरें करूं म्हणटा आनी हे सिवेजीचें काम करून हातून घेतलें